काणकोणच्या पारंपरिक उत्पादन म्हळ्यार मिरसांगो, हुर्राक आणि फेणी ही फकत गोयच्या लोकांमदी न्हय तर हेर राज्यांनी आणि आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार लेगीत खूप लोकप्रिय आसात। एक थळावो काजू मळ्याचो मालक जो व्यवसायान अभियंतो आसा तो गिरेस्त दायज जिवो दवरून अस्सल पारंपरिक पद्धतीन हुर्राक आणि फेणी तयार करून ही पोरणी परंपरा मुखार व्हरता। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज काजूची सीजन जे आसा हे चालू जाले कडेन आसा, पूण ह्या दिसांनी जो दव पडटा ह्या दवा खातीर कितलेशे लॉस जे आसा हे आतां ह्या काजूवाल्यांक जावपाचें आसा। कित्याक आज सकाळचो इतलो दव पडटा की दोळ मुखार दिश्टी पडना, आनी हो जो दव पडलो जाल जाल्यार असोच जो चालू उरलो जाल जाल्यार ही फुलां करपतली आनीक ह्या फुलांची वाड जावपा ना। आनीक हेजे खातीर कितलेशे लोक जे आसा हे काजूकारांक जातलें। एक वटेन पयलीं साकून काजू बियां रेट ना तेन्ना तेतून भितर हो जो दव पडटा हेचो बाराव दुश्काळ जो आसा हो सद्याक चालू जाले कडेन आसा। आज काजू जातरेक आमी कितें करतात, त्यो वयतात आनी ज्यो पिकले काजू आसात त्यो काडटा, आमी तेजो रोस काडटात आनी रोस काडटरेक मागीर तो सोरे काडपा म्हूण दिता हुर्राक आनी फेणी। पयलीं हुर्राक मारतात आनी हुर्राक मारून जे कॅनां भरून दवरतरेक मागीर तेजी फेणी मारतात आनी ही फेणी जातरेक ही फेणी केन्ना मारतात, मे म्हयन्या लास्ट आसा तेन्ना फेणी मारतात आनी ही फेणी सगळ्याक बरी आनी फेणी ही आमची गोंयची फेणी म्हणून नांवूय दिले कडेन आसा। आनीक आमी तुमकां आज दाखयतात की कशें करून फेणी मारतात, रोस कसो काडटात, काजू कशें पुंजयतात ह्यो तुमकां आज दाखयतात। आज गोवा 365 तुमचे मुखार हाडटा की काजू ह्या कितलो फायदो आनी कितले लॉस आनी कितले त्रास पडटात हेय तुमकां आज आमी दाखयतात। हांव बारीक हे स्टडी करपाक पूण हांव श्रीलंका विजीट केलें। सो श्रीलंका एक 2-3 डिस्ट्रिक्ट आहे ते फकत काजू प्रोडक्शनाक, आनी तेजे काजूची रेट थिंगा आहा ती आमच्या काजूच्या गोंयच्या काजूच्या 3 गुणा चड आहा। 3 आनी प्लस थिंगा असली काजू आहे की 2 पीक दिताय। सो आनी दुसरें म्हणल्यार त्यांचे एक काज मिनिमम 15 किलो प्रोडक्शन दिता, पण आमच्यो काजू गोंयान आहे त्यो 5 किलो हार्डली प्रोडक्शन जाता। सो हांगा आतां 5 किलो आहा ते 15 किलो प्रोडक्शन जातालें जाल्यार आमचें इकॉनॉमिक्स कितें जाल्यार बसता आहलें। पूण आतां प्रोडक्शनूय उणें आहा, रेटूय कांय ना। सो आनी तेंचे कडेन स्पेशल कॅश्यू कॉर्पोरेशन्स आहे। सो आमचे कडेन जाता, सो आमचे कडेन गव्हर्मेंटान हे कॅश्यू श्रीलंका कडेन ते कशें करताय ताजेर एक डेलिगेशन व्हरोन तेजे स्टडी करून तेंचे कडेन टायअप करून सो आमचे जे इम्प्रुवमेंट आहा हितूंतल्यान आनी फार्मरांक बेनिफीट जाता त्या भाशेन करपा जाय। जायते आतां काजूकार आहाय ते बोब मारता कितें काजू लागनाय काजू लागनाय। पयलीं अशी 3 म्हयने हो काजूचो धंदो आसलेलो, मार्च एप्रील मे म्हळ्यार फुल्ल आसतालो, इतलो भायर जातालो की टायम मेळनालो आनी तेन्ना जॉयंट फॅमिली आसताली। आनी आतां कितें जालां सगळें पॉल्युशन जालां आनी काजू सगळे पिकावळेचेर हावळी येयला आनी तेका लागून काजूकारांक मातसो लॉस जाता। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।